एमर्जन्सी ब्रेन सर्जरीक लागून गोयचे लोकप्रिय पॉप गायक रेमो फर्नांडीस हांणी तांचो 3 ऑगस्टाक यूके गोवा फेस्टिवल परफॉर्मन्स रद्द केला। या परफॉर्मन्सा खातीर जायते लोक आवर्जून राविल्ले, मात भलायकीच्या समस्येक लागून ते आता शक्य जावपाना। 72 वर्साचे रेमो हांका बुर होल सर्जरी करची पडटली म्हूण तांणी स्वताच्या फेसबुक पोस्टांतल्यान कळीत केल्ले। तांणी पोस्टान सांगिल्ले प्रमाण स्पेनान साहित्य महोत्सवाक ते गेल्ले त्या वेळार थंय हॉटेलाच्या रूमान पडले। त्या वेळार तांकां कांय त्रास जालो ना, मात उपरांत तांकां तकली दुखपाचो आनी चक्कर येवपाचो त्रास वाडूंक लागलो। MRI स्कॅन केले त्या वेळार इंटरनल क्रॅनियल ब्लिडिंग जाल्ल्याचे मुखार आयले। उपरांत तांणी नामनेचे न्यूरोसर्जन डॉक्टर ऑस्कर हांचो सल्लो घेतलो। त्या वेळार ताबडतोब सर्जरी करप अत्यंत गरजेचें आशिल्ल्याचें दोतोरान रेमो हांकां सांगले। त्या वेळार यूके गोवा असोसिएशनाचे अध्यक्ष रवी वाज हांकां त्या सगळ्या बद्दल सांगतना रेमो हांकां बरेंच टेन्शन आयिल्ले, मात रवी वाज हांणी सगळें आपुलकेन समजून घेतले आनी बातमी स्वीकारली। आपूण ह्या परफॉर्मन्सा खातीर खूब उमेदीन आशिल्लो, मात आतां परिस्थिती आपल्या हातांत ना म्हूण रेमो हांणी म्हळें। त्याच प्रमाण आपल्या खातीर थोडीशी प्रार्थना वा पॉझिटिव्ह थॉट्स धाडचे म्हूण ताणें आपल्या पोस्टांतल्यान म्हळां। गेल्या वर्सा वर्ल्ड गोवा डे सेलिब्रेशना दरम्यान रेमो हांणी विवा गोवा फेस्टिवल सारकिल्या कार्यक्रमांत परफॉर्म केल्ले। दरम्यान रेमो हांची भलायकी बेगीन बरी जावची म्हूण सद्याक सगळे मागतात।